पेद्रूचें पयलें पत्र 3 गो बायलांची वागणूक. तेच भाशेन तुमी बायलांनो तुमच्या घोवांक कालत्यो जायात, अशें तांचे मदले कोणूय अजून सोबत मानून घेवंक नासलोले आसात जाल्यार उतरां विणें आपल्या पोतिनींचे चालीनूच ते जिखून येतले. कित्याक आपल्यो पोतिनी माणसुगेन आनी निर्मळपणान जियेतात म्हूण ते पळयतले. विणलोले केंस, भांगाराचे अलंकार, नाजूक न्हेंसण असल्या भायल्या वस्तूंची तुमची श्रृंगारणी जावूं नये. तुमची श्रृंगारणी जावं दी भितरली, काळजाची, बिगडना तसली. एक शांत आनी दुलोप स्वभाव ही आसा देवा मुखार चड मोल आसलोली श्रृंगारणी. हेच भाशेन आदल्या काळार देवाचेर विस्वास थेवून जियेतल्यो त्यो भोक्तिवंत अस्तर्यो आपल्या पोतींक कालत्यो रावून आपली श्रृंगारणी करताल्यो. अशी सारा आसली. आब्राहामाक आपलो धोनी म्हूण उलो मारून ती ताका कालती रावो. बऱ्यो कन्यो करून जियेशात जाल्यार तुमी तिच्यो धुवो आनी तुमचे पोती आमच्या भावार्थाचे न्हय जावन तुमकां कसलें वायट करती म्हूण कसलीच भिरांत वो हुस्को दवरूं नाकात. तेच परी पोतिनो तुमच्या पोतिनी वांगडा एकामेकाक समजून जियेयात. फावो तो मान तांकां दियात. बायल अदीक अशक्त जायत तरी पोती बराबर ती एकाच सासणीक जिविताची दायजीण. अशें करशात जाल्यार तुमच्या प्रार्थनांनी तुमकां कसलीच आडखर आसची ना. प्रिती मोगाचें आनी शांतीचें जिवीत. शेकी तुमी सगळीं तुमचे मोदें एका मोनाचीं जायात. दुसऱ्याचें सूख दूख तुमचें करात. तुमच्या भावा भयणीचो मोग करात. पेल्याक कोणवलायेन वागयात. कालत्या काळजाचीं जायात. वायट कदींच वायटान फारीक करूंक नाकात वो बेमान बेमानान. उरफाटीं तांकां बरें मागात. अशेंच करूंक देवान तुमकां आपयल्यांत आनी हे परी आशिर्वादाचें दायज तुमचें जातलें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, तुज्या जिवाचो तूं मोग करताय मूं? लांब आंवक सूख संतोश तूं आशेताय मूं? खोटेपण पयस कर, तुजी जीब दामावन दवर. फटकिरें उतर तुज्या तोंडांतलें कदींच भायर सरोना जावं. वायट सगळें सोड, बरें तें कर. शांती सोडून तिच्या पावलांनी चल. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोप ताच्या कानार पावता. धुमाळ्याच्या वेळार बरें करपाचेर तुमचें मन आसत जाल्यार कोणाच्यान तुमकां वायट करूंक जायत? तरी देवाक मानता ते भाशेन जिवचे खातीर तुमकां कितेंय भोगचें पडलें जाल्यारूय तूं खरेंच सुभागी. मनशांक भिवूं नाकात. तांचे पासत आकांतूं नाकात. उरफाटीं क्रिस्त तुमचो सुमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी क्रिस्ताचेर कित्याक म्हूण तुमी विस्वास भरवंसो दवरतात. अशें तुमचे लागीं कोणेंय विचारलें जाल्यार असल्यांक जापाप दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तुमचो जापाप दुलोबायेन आनी माणसुगेन दियात आनी अशें तुमचें अंतस्कन गुन्यांवा मेकळें आसतलें. हे भाशेन क्रिस्ताच्या एकवटांत तुमी जियेतात तें बऱ्या जिविता पासत जीं कोण तुमच्यो चाडयो सांगतात तीं लजेक सांपडटलीं. आनी जर ही देवाची कुशी तर वायट करून सोंसचे परस बरें करून कश्ट भोगल्यार अदीक बरें. कित्याक म्हणल्यार आमचीं पातकां सारकींच नाटक करून आमकां देवा सरशीं पावोवचे खातीर. खुद क्रिस्तान एके पावटी मरण सोंसलें.
निरपराधी जावन अपराध्यां पासत तो मेलो. तो आमच्या विनाशी मनशां सैमाचो आसलो देखून ताचो जीव काडूंक पावले. पूण देवान ताका पुनर्जिवंत केलो तेन्ना तो आत्म्यान भरलोलो अविनाशी जालो आनी असो तो बणकोणींत आसलेल्या मनशांक सोडवणेची खबर परगटूंक गेलो. मागां नोआ तारूं बांदतालो त्या वेळार देव अजून सोंसणीकाय दवरून आसलो तेन्ना हीं मनशां देवाक कालती जावंक राजी ना जालीं. फकत एक धाकटो 8 जाणांचो जोमो उदका वरीं व्हांवतालो. तें उदक आतां तुमकां तारण दितल्या पवित्र स्नानाची खुणा. हें स्नान कुडीचो भायलो मेळ धुवन काडिना, पूण ह्या सासणाक जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमचें अंतस्करण नितळ जाता आनी आमी असल्या बऱ्या अंतस्करणान जेजूचो पाटलाव करूंक देवाक भास दिता. हो जेजू स्वर्गार भितर सरला आनी देवदूतांक, अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आपणा खाल दवरून देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार.